नेत्रावळी गांवांत भितर मैनापी म्हणून वॉटरफॉल आसा आणि ह्या मैनापी वॉटरफॉलाचेर आज हजारो आमचे पर्यटक येतात. त्या पर्यटकाच्या दृष्टिकोनांतल्यान तांच्या सेफ्टीच्या दृष्टिकोनांतल्यान जो इन्सिडंट जालो आनी 2 जाण आमचे गोंयकारच ती एक्सपायर जाले. ती सेफ्टी नाशिल्ल्या कारणान सेक्युरिटी नासल्या कारणान आनी तातूंतल्यान बरें ऑर्गनायज जालें ना. सो खंय तरी आमचे एडमिनिस्ट्रेशन म्हणा किंवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हलगर्जीपणा केल्ले आसात आनी अशे इन्सिडंट परत घेवपाक जायना म्हणून ताचेर प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय, सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय, ती पर्सनल डिप्लॉय करपाक जाय, सेक्युरिटीज डिप्लॉय करपाक जाय. ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आयज आमी मिटींग आपयल्ले आसात. ह्या मिटींगेक आमी आमचे जे फायर इमर्जन्सी, पोलीस डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, जे बाकीचे PW डिपार्टमेंट, जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर ती करपाक जाय, सेफ्टी सेक्युरिटी हे सगळें करपाक जाय आनी आमकां ते गार्ड करपाक जाय. हाचे खातीर इन्स्ट्रक्शन्स आनी डायरेक्शन्स दिवपा खातीर आयज आमी ही मिटींग हांगा आपयल्ली आसा. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब.